मोगळा सोम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता. तूं आमचो बाप, तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलाय. आमच्या मदेगात जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळिल्लीं आसतना तुजें प्रेझेंस आमचे सांगाता, आमचे बोवारी आमी आसले कडेन हर एक कडेन तें तूं दिताय. त्या खातीर तुका अर्घ दिता. सोम्या तुजो ताळो आयकोंक आमी आशेता. तूं कितें सांगोंक अत्रेकताय आमकां तें तुवें सांगजय आनी तें तुजें तावन आमी घेवन तुका महिमा दिवचे परी आमच्या मागणें प्रत्येक तरान कितें चड शिकयताय तातूंत तावन लॉर्ड वी मे बी रिचली ब्लेस्ड. आमकां दाराळ मापान तूं आशिर्वाद कर आनी आमकां तूं चलय सोम्या. आनी आमचें मागणें भोव बळादीक आनी सक्तेवंत भावार्थान भरलेलें दुस्मानाची सर संगती कश्ट लावन घालचें तसलें, पागोर कश्ट लावन घालचें तसलें, ताच्यो सांकळी तुटोवचें तसलें, ताचें योजन तें नाच करून उडोवचें तसलें मागण्याक आमकां सगळ्यांक तूं व्हरून पावय. आनी कितें आज आमी शिकोवंक येता तें सोम्या तें पवित्र आत्म्या तुजे कडेन हांव मागतां. जें कितें खंयच्या रितीन हांव समजत आसांगी त्याच रितीन हेरांकी प्रकटन दिवन तूं समजशें कर. म्हजीं उतरां तूं उपयोग कर आनी तूं म्हज्या उतरांच्या की चड रितीन उगडापण दिवन तूं कळीत कर. तूं कितें सांगोंक आशेताय तें सोम्या. आनी तुका बापा महिमा जावं दी. जेजू तुका महिमा जावं दी आमच्या समर्पणांत, आमच्या मागण्यांत. आनी आमी कितें तुका वपसून दिता तातूंत हर एकांत मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. सो आज आमी मागण्या विशयान चडीत संगती आमी शिकोवंक वता. इंटरसेसरी प्रेयर, मध्यस्थपणाचें मागणें त्या विशयांत आमी चडीत कितें शिकोवंक वता तें तातूंत हांव देव आमकां आशिर्वाद करूं दी. आमी मागण्याचेर रावया. ओके, मागण्याचेर रावया. आयचें इम्पॉर्टंट स्टडी जावन आसा आनी ही स्टडी आमी आयकोन नजो म्हणून सैतान प्रयत्न करता जावयेत. आमकां कळीत ना हर एक कडेन सैतानाक सोदूंक वचना, पूण आमी खंयचे विशय ते गंभीरपणान शिकोवंक आसा तें आमी जाणा जावया आनी मागण्यांत रावया. ओके, मागण्याच्या विशयांत देव कितें आमकां सांगोंक आशेता जाल्यार तें थोडे फावटी आमकां सारक्या रितीन पावना जावच्या खातीर सर्व एटॅक थंयसर आसता म्हणलें आमी जाणा जायचें. ओके, सो देखून आमी आयकत आसतना रिसीव करया, मागण्यांत आमी रावया. ओके, सो आज कितें विशय आमी शिकोवंक येता गी तें कोंकणींत इंग्लिशांत आमी पळोवचें जाल्यार तसो तें प्रोटेक्टीव बाउंड्रीज म्हळ्यार आमी घालच्यो गडी, सुरक्षीत गडी आमचे बोवारी जावयेत ह्या खंयच्याय संगती विशयांत आमी मुखार स्टडी करून वता आसतना तें आमकां कळटलें. ओके, सो इंटरसेशन म्हळ्यार एक अर्थ जावन आसा बाउंड्री. पागा म्हणून आमी एक शब्द शिकलो हिब्रू भाशेंत. पागा ताचो आनी एक अर्थ हांव सांगोंक वेता ह्या वेळाचेर आनी तो जावन आसा बाउंड्री घालची, प्रोटेक्टीव बाउंड्री घालची. ह्या एक गड घालची. आमी खंयच्या संगती विशयान मागता, आमच्याच विशयान जावयेत, आमच्या कुटुंबा विशयान जावयेत, आमच्या सभे विशयान जावयेत, या कितें आमी मागोंक येता ताचे बोवारी आमी एक बाउंड्री या एक वोंय घालची. ती वोंय घालची ती आमी सुरक्षीत गड ती आमी मार्क करची. ओके, तें आमी समजोंक जाय. सो आज सांगता आसतना आमी थोडे कडेन बोर्ड पळयता. ओके, नो डंपिंग हियर. हांगा कोणें कितेंय कचरो घालूंक नजो या कितेंय घालूं नजो. आनी कोणी उल्लंघन करतीत जाल्यार तांकां शिक्षा जातली म्हणलें तें आमी पळयता. त्या अर्थार आज आमची बायबल स्टडी. ओके, आमी मागण्या करता आसतना नो डंपिंग अलाउड, ट्रेस्पासर्स वील बी प्रोसिक्युटेड म्हणलें आमी पळयता. या प्रायवेट प्रॉपर्टी, दीस इज प्रायवेट प्रॉपर्टी. हांगासर कोणूय अतिक्रमण करूंक नजो, आक्रमण करूंक नजो. हांगासर प्रवेश निषिद्ध म्हणून थोडे कडेन बोर्ड आसचे आमी पळयता.
हें कित्याक हांव सांगता सांगी म्हळ्यार पाग म्हणल्यार त्या शब्दाचो आनी एक अर्थ मुख्य जावन आमी पळयता जोशुआ 19 त्या वाक्य भागाक हांव वचना. ओके, वाक्य भागाक वचना. थंयसर ते जागे मेस्त आसतना जोशुआ तो जागे दिता आसतना तो सांगता थंयची गड, उत्तराक ही गड, दक्षिणाक ही गड, हेरे कडेन ही गड, आनी ती गड विशयान तो उलयता आसतना थंयसर स्वस्थ कितें तो हिब्रू शब्द उपयोग केलो थंय पागा म्हणून सांगून. आनी आमच्या इंटरसेशनाक आमी मध्यस्थपणाचें मागणें करता आसतना आमी एक घड घालूंक साध्य आसा म्हणलें त्या विशयांत आमी समजता. सो इंट्रोडक्शन हें जावन आसा. सो इंट्रोडक्शन घेवन आमी आतां मुखार वता. ओके, सो आमच्या बोवारी ह्या खंयच्याय आमी मोग करच्यांच्या बोवारी आमी एक घड घालूंक साध्य आसा गी. आमी थोडे फावटी मागणें म्हणटा आसतना दुसऱ्यांनी मागल्लें म्हणून आमी कॉपी करता जावयेत. आमी ती घड घालता म्हूण सांगून आमकां घालूंक जाता गी म्हणलें त्या विशयांत आमी मुखार सुनू वेचें जावन आसा. सो आमच्या मध्यस्थपणाच्या मागण्या मुखांतर आमी आमच्या मोगाच्यांच्या भोंवतणी तांकां अवघडांतले राखच्या खातीर या तांकां कसलेय देसवाट जावचें तावन या सैतानाच्या पासान तावन या तांचे वयर कसलें आक्रमण जावच्या तसल्या संगतीन तावन आमच्या मोगाच्यांक आमी मागण्या मुखांतर तांकां सुरक्षीत आमी दवरूंक साध्य जाता गी. ह्या आमी बेश्टें मागचें तें त्या विशयांत आमी शिकोवंक वेता. ओके, सो थोडे फावटी आमी चिंतचें आसा या थोड्यांनी सांगचें आसा देवाची खुशी वय जाल्यार हें जाता. देव आमचो मोग करता, देव आमकां प्रोटेक्ट करता. आमी क्रिस्तांव जाल्ल्याक आमी ताची भुरगीं जाल्ल्याक आमी ऑटोमॅटिकली सेफ म्हणलें बरी थोडे फावटी आमी चिंताव जावयेत. तें सारकें गी म्हणलें क्वेश्चन आज आमी विचारी आसा. सो ही बायबल स्टडी मुखार सून व्हरता आसतनाच एक संगत हांव स्पश्ट करूंक आशेतां. आमी थोडे फावटी मागनातले वरवीं असलें अवघड घडलें या मागनातले वरवीं असल्या स्थितेक वचून पावलें म्हणलें आमी तें खंडीत तशेंच म्हूण सांगून आमी धरचे खातीर लिगलिस्टीक या एक त्या रितीन वेची ह्या आयच्या स्टडीचो उद्देश न्हय. पूण सबार फावटी आमी कितें जबाबदारी करूं ना गी आमी मागूं ना जाल्ले वरवीं मस्त संगती त्यो जायनातल्यो तसल्यो जावंक नजो आसल्यो तसल्यो घडटात म्हणलें आमी समजूंक जाय. ओके, सो देखून तर देव हर एक संगतीक ताचें परमिशन आसा गी, ताची ओप्पी आसा गी आमकां जावच्या हर एक संगतीक. त्या विशयांत तें सवाल विचारन आमी मुखार येचें. एकाद्या वेळा तो ताच्या हातोटींत हर एक संगत तो धर्न रावता आनी ताका तें जायनातले बरी ताका करूंक जाता म्हणलें आमी चिंतू जाल्यार त्या दाळा ह्या सवालाक प्रत्येक जावन थोडे विचारतना असले एक अन्याय असली एक हिंसा जावंक देवान कित्याक सोडलें, देव बरो वय जाल्यार हें अशें कित्याक जालें म्हणलें सवाल येता. तर कित्याक ह्या सवालाक आमी जाप दिसतना आमकां कळटा कितें म्हळ्यार थोड्यो संगती सिद्धांत म्हूण आमी म्हणटा, लॉस म्हूण आमी म्हणटा. ह्या लॉस म्हळ्यार कितें एक नियम आसा. कितें आमी वमताव जाल्यार आमी तें लुवताव खंडीत. आमी कितेंय सूख आदारताव जाल्यार ताका कॉन्सिक्वन्सीस ताका परिणाम आसा, तो कोणायक रावंक जायना. आमी विश्वासी जाल्या उपरांतय आमी जर सुखी करते रावताव ताचें कितें आमी वमताव त्या प्रमाणे आमी लुवताव. ओके, तें आमी उडास दवरचें. म्हणजे हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी कितें करताव या कितें करिनाव ताची जबाबदारी आनी ताचो फळ आमकां मेळटा. ओके, सो
देखून हर एक कितें कितें जाता थोडे फावटी अत्याचार जातात. आमच्या शेजाऱ्यांत त्या एका जाग्या विशयांत ताचें नांव हांव काडना कित्याक म्हळ्यार रेकॉर्डिंगांत तें येता जाल्ल्यान आमकां गोत्त आसा तो जागो खंयचो म्हणून. थंयसर कितलेशा तरणाट्या चलयांचेर अत्याचार जावन कितें पुरो जाल्लें आमकां कळीत आसा. हें पुरो जावचें कित्याक तें रावयत गी आमकां आमच्या मागण्या मुखांतर. हीं सवालां आमचीं जावन आसात. ओके. सो देवान सोडलें गी तें जावंक. आमी थोडे फावटी म्हणटा न्ही गी देवान सोडल्यार जाता म्हणून. देव सोडटा गी तशें. असले पुरो अन्याय जावंक देवाची खुशी आसा गी. देव वगेत पळोवन वगेच रावता गी. या आमी कोणी तें मागणें करन आमी मागल्ले वरवीं तें रावोंक साध्य जातें गी आमी पयल्यानच कळीत आसलें ताच्या बावडट्यांनी. ओके. तर ह्या सवालाक वय म्हणून आमी म्हणयेत मस्त संगती हाचे विशयान न्ही मस्त संगती आमी मागण्या मुखांतर रावोंक साध्य जाता कित्याक आमकां त्या मागण्याक देवान आपयल्लें. कितलेशे जण एगेन हांव हें सांगता आसतना परतून ही रूल म्हणून घेवचें न्ही आनी तशें करनातले वरवीं अशें जालें आमी त्या हातूंत वेच्या खातीर न्ही पूण मस्त संगती आमी मागल्यार ते रावोंक आमी सकता म्हणलें आमी जाणा जावन तें एक बेजीस प्रिमायस इंग्लिशान म्हणटात प्रिमायस तें एक घेवन मूळ एक समजणी घेवन आमी आयची बायबल स्टडी मुखार व्हरची जावन आसा. सो देवाची खुशी तशें जावंक खंडीत ना तें म्हणल्यार आमी एक समज जाय. ओके. कितेंय गालटो जाता मारफार जातात कोम गालटो तसो जाल्यार कितें पुरो जातात थोडे फावटी कितलेशे जण मरतात. हें जावंक देवाची खुशी खंडीत न्ही ती खंडीत ना ती. सो दुस्मान तें मस्त संगती करता सैतान करता तें आमी जाण जाय. सो देखून सो हर एकाचे वयर देव तो कंट्रोल दवरन ना बगार आमी मागणें करन आमी जेजून केल्लें कितें आसा गी तेचें प्रतिनिधित्व घेवन आमी तें एनफोर्स करूंक देवान आमकां हांगासर दवरल्यात. आनी आमी मागणें करनातल्यार मस्त फावटी कितें जाता देवाची खुशी नातरली तें घडता मस्तू म्हणलें आमी समजून आमी मुखार येचें. ओके. सो आमकां मस्त फावटी आमची जबाबदारी आमी करनातले त्या वेळा कोणायची पिडा गूण जायनातल्यार या खंयचेय एक संगत घडली म्हणटा आसतना आमी मागल्लें या आमच्या भावार्थांत उणें आसा की म्हणलें तें सवाल येता आसतना आमकां तें आयकोंक मस्त फावटी आमकां कोणाय कितें लायक जायना. आमी मागोंकच ना आमी मागनातले वरवीं कांय घडोवंक ना मागीर आमी म्हणटा देवाची खुशी म्हूण सांगून. ओके. सो तसलें चिंतप आमचें थंय कोणाय थंय येवंक नजो. सो देवाचें उतार अशें सांगता कितें आमी मागनातल्यार आमकां मेळना म्हूण सांगून. तर आमी मागनासतना देव आमचें मागणें आयकना म्हणून आमकां सांगूंक जायना. याकोबाच्या पत्रांत आमी पळयता कितें पळयता गी म्हळ्यार थोडे फावटी आमी सूख संगती खातीर आमी मागता तें मागल्यार आमकां मेळना. मस्त संगती आसात आनी मस्त देवाची बासावणी मस्त ताका कंडिशन आसात शर्त आसात. ती शर्तां आमी पाळनासतना आमी मागोंक गेल्यार आनी देवान आयकूंक ना जाल्यार ते वेळा आमी जबाबदारी घेता गी आमी केल्लें सारकें ना म्हूण सांगून. ओके. असो अर्थ आमी हर एक संगती आमी मागता आसतना आमी त्या एका अपराधी मनोभावांत रावन आमचें मागणें देव आयकना म्हूण तशें चिंतून रावच्याक न्ही पूण आमची जबाबदारी आमी करता गी. मातेवाच्या वांजेलांत 17व्या अध्यायांत 20वें वचन आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर कितें बरयलां म्हणल्यार आमी पळोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 20. ओके. तुमचो भावार्थ भोव हें बॅकग्रावंड कितें म्हळ्यार जेजू पुर्वतार्थांत सकयल येता मागणें करून सकयल येता आसतना थंयसर ऑलरेडी ताच्या शिसांनी एका चरक्या भुरग्याक ताचे खातीर मागलां. ताचें थंय एक
दुश्ट आत्मो आसा आनी तो ताका त्या मरलुकेच्या पिड्यांत तो पडोवन तो कितें पुरा करचें आमी पळयता आनी ताका सुटका थंयसर जायना तांणी मागता आसतना आनी ते विचारतात कित्याक आमचे वरवीं त्या देंवचाराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जालें ना म्हण ते विचारतात. जेजून जाप दिली तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता एका सासवाच्या कणा इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसत जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोन थंय वच म्हूण तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक आसात म्हणचें कितेंच आसचें ना. ओके थंय ह्या ॲपांत पळयतना थंयसर मिस जातात वर्ड्स ती ताच्या उपरांत आणखी मुखार आणखी थोडें सांगता जेजू. ओके कॅन यू चॅक इन दीस. ओके सो एक संगत आमी कितें समजोयात गी म्हळ्यार जेजू सांगता तुमचे ते भावार्थ नातले वरवीं. ओके ते मुखार आनी एक भाग त्या ॲपांत कितें आमकां वाचूंक मेळलो ते उतार हें जावन आसा ते थंयसर सांगता तो बट दीस कायंड गोज विथ फास्टींग एंड प्रेयर. पूण ताका ते उपास आनी मागणें तसलें जाय तुमी करूंक ना तें. ओके सो कोण जबाबदारी घेता त्या विशयान आमी जबाबदारी घेता की आमचे तें अविश्वास आसले वरवीं आमी पातयेव ना आमचे तें दुबाव आसले वरवीं या आमचे तें आमी जाय पुरतें सारकें मागण्यांत आमी देवा सांगता वेळ करसूं ना उपासान रावूं ना म्हणली आमी तें जबाबदारी घेता की तें घेनातल्यार आमकां कितें जाता आमची सूख दाखोवन दिता म्हूण आमी चिंतता. तें एखाद्या वेळार देवान कितें सांगलां जाल्यार तें आमी कर्ण आमी मागूं जाल्यार त्या दाळा थंयसर जावचें आमी पळोवंक जाय. सो 21:21 आमी पळोवया. मातेव 21:21 मातेवाच्या वांजेलांत 21వ अध्याय 21वें वचन. जेजून तांकां जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार आनी बिलकूल तुमी दुबावनात जाल्यार ह्या अंजुराच्या रुखाक हांवें केल्ले बरीस तुमी करूंक शकतल्यात. ओके परतून थंयसर सांगता तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार तुमी करूंक शकतात. तर आमकां एक जबाबदारी आसा. थोडे फावटी जायनातले ते दाळा आमचें तें आसा गी आमचें तें तो भावार्थ आसा गी आनी भावार्थ येवचो कसो. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायान 17व्या वचनांत आमी पळयता भावार्थ कसो येवचो म्हूण. भावार्थ देवाच्या उतरांत हांव देवाचें उतार तें आयकल्ल्या मोरिफात आमी आयकता गी. भावार्थ आमचो सडय म्हूण आमी मस्तपटी म्हणटा. पूण भावार्थ सडय जाल्यार देवाच्या उतरांत सांगता कितें देवाच्या उतरांत आमी वेळ करची जाय. देवाचें सांगता आमी वेळ करची ताच्या उतार आमी ध्यान करी जाय. त्या दाळा भावार्थ येता ताच्या उतरां सांगता आयकल्ले वरवीं तें आमी करनातल्यार आमचें तें भावार्थ कसो येवचो. सो देखून हें कित्या खातीर हीं पुरा उतरां पळोवची आमची जबाबदारी आसा. तर आमकां कित्याक बेजार जावचें तें आमची जबाबदारी आमी सोलवत आसतना ती सोलवल्लें तें दाखयत आसतना कोणी दाखयल्यार आमकां कित्याक तें ऑफेन्स येवचें. देर इज नो नीड फॉर द ऑफेन्स. आमचो मोगकरसो देव आमकां दाखोवन दिता. आमी थोडे फावटी सूख दाखोवन दिता आसतना वाय वी शूड बी थिंकींग आमी नेगेटीव कित्याक उलयता म्हूण समज. इफ द वर्ड ऑफ गॉड सेज देवाचें उतार आमकां सांगता जाल्यार तें आमी घेवचें सारकें करचें. आमकां वयसर घेवचें तें आमचें तें सारकें ना जाल्यार तें सारकें करचें. त्या दाळा मात्र आमी मुखार वचोंक जाता. ओके सो त्या विशयान चड उलोवंक वचना. जेम्स चॅप्टर 1:6 आनी 7 आमी पळयत जाल्यार जाकोबाचें पत्र 1 अध्याय 6वें आनी 7वें वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमकां अशें सांगता की कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागूंक. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता दलता तसल्या दर्याच्या लारा बरी तसल्या दोड्या मोनाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सोम्यतावन आपणाक कांय मेळात म्हणून चिंतचे नाका. ओके सो आमचे मागणें कित्याक आयकना म्हणून हांगासर आमकां स्पश्ट थोड्यो संगती आसात. तशें जायनातले तर आमचें मागणें देव आयकना. त्या विशयान आमी तें सारकें करी जाय कशें तें करचे खातीर. ओके हें सर कित्याक सांगचें. आनी एक उतार आमी पळोवया. हिब्रूज चॅप्टर 6 verse 12.
हेब्रावांक बरयल्लें पत्र 6 अध्याय 12 वचनांत अशें आमी पळयता तुमी केदींच आळशी जायनाये बगार भावार्थन आनी सोंसणिकायेन देवाच्या बसावणेचे वारीसदार जातल्यांची देख घेजय म्हणून आमची आशा. कशें तुमी बसावणी घेवंक शकतात तुमी आळशी जायनातले ते जाणा आनी भावार्थन आनी सोंसणिकायेन पेशन्स तुमकां जाय भावार्थन आनी आनी सोंसणिकायेन राखून रावंक आतांच न्ही हांवें मागले तक्षण जाय म्हण न्ही तें जावचे खातीर राखून रावंक सर मध्यस्थपणाचें मागणें आमी वेता आसतना ह्यो सर संगती आमी उडासान दवर न्हू ताची कितें शर्तां आसात ती सकट पाळन आमी त्या स्थानाचेर थंयसर रावंक जाय ओके त्या स्थानाचेर आमी घेवंक रावंक जाय आमकां कितें करूंक आसा गी आमी तें सारक्या रितीन आमी तें करूंक आसा ओके तें केल्या शिवाय आमी रिजल्ट्स एक्सपेक्ट करूंक जायना ओके हें हांव फावंडेशन घालतें आसा मुखार आमी कितें शिकोवंक आसा इम्पॉर्टंट संगत कितें शिकोवंक आसा त्या संगती विशयांत ओके इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 1 अध्याय 19वें वचन आमी पळोवया. इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 1 अध्याय 19 हें सविस्तार समजोवच्या खातीर हें सांगचें आमी हें समजोवया. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसा जाल्यार ओके कोंकणींत सारकें तें थंयसर बरोवं ना इंग्लिशांत पळयल्यार तें कितें सांगता गे म्हळ्यार यू आर विल्लींग एंड ओबिडियंट हांगा तुमी आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमी आयकून विधेय जावंक तयार आसात जाल्यार यू आर विल्लींग एंड ओबिडियंट ओके यू आर विल्लींग एंड ओबिडियंट ते दोनी ते आसल्यार कितें जाता ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात इफ यू आर विल्लींग एंड ओबिडियंट आमी त्या विशयान चिंतावंगी आमी देवाचें उतार कितें सांगता तें पुरा करतावंगी ओके डच शीट्स अशें म्हणटा एज मेनी एज 80% ऑफ दोज हू कन्सिडर देमसेल्स बॉर्न अगेन डोंट टायथ 80% आमच्या सभेंत कितलीं जाणां म्हाका गोत्तू ना तुका आनी म्हाका तें सोडून जावन आसा ओके सो तो सांगता ताच्या अनुभवांत 100 जण ते सारक्या रितीन दशमांश दिनांत म्हूण सांगून ओके थंयसर कितें आसा थंयसर त्या उतरांत थंयसर सांगता तुमी तशें दिता आसतना दिनासल्यार तुमकांच तुमी शिरापाकाल तुमी हाडटात तुमचें बेळें नाश करूंक तें कारण जाता हें सकट थंयसर बरयलां ओके थंयसर बरयलां आनी जर तशें खालें जाता जाल्यार आमी तातूंत विश्वासी जावन रावन आसा देवान आमकां दिल्लें तें उतार ताका विधेय जायनासतना आमी तें ब्लेसींग आमी घेवंक राखतावंगी देवाचो मोग देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता इट इज अनकंडिशनल बट हीज फेवर एंड हीज ब्लेसींग कम्स अपॉन ओबिडियन्स ओके ताचें तें आशिर्वाद ताचें तें फेवर ताणें तुजे वयर फेवर म्हणटा आसतना कुर्पा म्हणून आमी घेवेत कुर्पे बरी न्ही तें फेवर म्हळ्यार तुजे वयर तो हासनमुख जावचें तुका फेवर करचें ताणें या तुका हेरांच्या की चड तें तुका आयकोचें तें करीत जाल्यार केदाळा तें तुवें ताच्या उतराक विधेय जाता आसतना ओके दीज आर सम ऑफ द फावंडेशनल हें आतां मस्त पुरा नवी टिचिंग्स येतात तुवें कालें केल्यारय जाता हें केल्यारय जाता ते दळाय तशेंच म्हूण सांगून देव गॉड मेक्स अ डिफरन्स बिटवीन दोज हू ओबे एंड दोज हू डोंट ओबे दोज हू रेबेल एंड डोंट रेबेल नव्या तेस्तामेंतान आनी पोरण्या तेस्तामेंतांक विंगड जालां गी जावंक ना देवाचें उतार सेम तें कोण रेबेलियस आसात गी तांचे वयर देवान देवाचें तें आशिर्वाद
आनी देवान दिवचे ते फेवर दुसऱ्याच रितीचें जावन आसा. कोण देवाक विधेय जातात ताच्या उतराक भियान तरतात तांचे सांगातात देव विशेश रितीन तांकां आशिर्वाद दिवचो जावन आसा. ओके. दुसरें कोणी कितेंय सांगती जाल्यार तुमच्या बायबलांत सोदा आनी पळया वैगी हांवें सांगचें तें सारकेंगी ह्या डचशीट्सान सांगचें सारकेंगी ह्या सगळ्यांकी कितें म्हणटात देर इज ए सेईंग साकर सरयिल्लें उतार मात्र घेवचें आयकोवचें उलोवचें आनी घेवचें तसले मुसजन आसतात. तसले आमी जावचें नाका. देवाच्या उतराक आमी विधेय जावचें तसले जावन आमी हेचें जर देवाचें उतार सांगता तूं बोक्सांनी दिल्या शिवाय तुजी काणीक ती स्विकार जायना म्हूण सांगून त्या दाळा आमी कंटिन्यू करता जाल्यार आमी कितले निताव जावयेत पूण देवाक ती स्विकृत जायना म्हळ्यार जायना. ती जेजून सांगिल्लें हांवें सांगिल्लें न्ही पूण आमकां तशें पुरो सांगिल्लें थोडे फावटी आमकां घेवंक जायना. हें पुरो सकट तो एक लिस्ट करता. देर आर मेनी ऑफेन्सीस दॅट वी टेक. आमची जबाबदारी फिक्स करता आसतना आमकां देवान कितें सांगलां तें करनातलें त्या दाळा आमी चिंताव देव कित्याक म्हजें मागणें आयकना. हांव इतलें करता न्ही इतलें सॅक्रिफायस करता फास्टींग करता पूण हें कितें देवान सांगलां तें तूं करनाय जाल्यार द ब्लेसिंग वोंट कम. तूं सैतानाक थंयसर इडेन दिताय. रेबेलियन कर्न या उपराटोन तुजीच खुशी कर्न देवाच्या उतराक काल जायनासतना तूं कितें करताय की म्हळ्यार तुवें एक अवकाश दिलाय सैतानाक काम करूंक. ताका तुवें परमिशन दिलाय. ताका तुवें गेन शीट दिल्याय. ताका तुजें घर तुवें उक्तें केलें. ताका एक दार तुवें उक्तें केलें. तशें केल्ले वरवीं तुज्या जबाबदारी तुवें पाळिनातले वरवीं देव कितेंच थंयसर करूंक सकना. तुका प्रोटेक्शन दिवंक ती गड आमी कितें आज आरंभ केली उलोवंक ताचे विशयान आमी मुखार वेता. पूण ती गड ती घालूंक तुका सादी जायना. तूं कितलेंय म्हणशी तूं म्हणयत तुवें बायपाट करून म्हणयत तुवें देवाचें उतार तुवें म्हणयत पूण थंयसर तें देवाचें उतार तुका तें प्रोटेक्शन दिवंक शकना. कित्याक म्हळ्यार तुवें थंयसर तुका कितें जबाबदारी आसा ती तुवें पाळूंक नाय. तें सांगूंक डच शीट्स हांगासर प्रयत्न करते आसा. जर तुज्या कुडीची तूं जतन घेनाय मेळिल्लें सक्कड खाताय आनी मागणें करताय. ताचे उपरांत हांव कोणी मागणें करताय. साकर सड जाल्या तें हें आसा तें आसा डाक्टरान सांगिल्लें या कितेंय तूं पाळिनाय. तुज्या कुडीची जतन तूं घेनाय. मेळिल्लें सक्कड खाताय तूं आनी ताचे उपरांत मागणें करूंक सांगताय तुजी ब्लड शुगर उणें जावचे खातीर. ह्या हेर खंयची पिडा ते खाणा वरवीं जाल्ली त्या दाळा कशें देवान तुजें मागणें आयकूंक साद. तें बेजीक संगत आमी जाणा जाय. आमी सैतानाक काम करूंक कसलेंच एक इडें ताका दिनासतना आमी देवा सरशीन येवं जाल्यार आमी देवाक समर्पण करून येवं जाल्यार ताच्या हाताखाल आमी रावत जाल्यार त्या दाळा देव काम करता म्हणलें आमी समजूंक जाय. 1 Peter 5:8 आनी जेम्स चॅप्टर 4:7 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आनी एक उतार आमकां थंयसर मेळटा. कितें सांगता देव सांगता देवाक विधेय जावंक देवाक सबमीट युअरसेल्फ अनटू गॉड. 1 Peter 5:8 ओके. 1 Peter 5:8 हें सांगता जागी जाया जागृत रावा. बी विजिलंट बी सोबर अँड बी विजिलंट. तुमचो वैरी देवसार गोरज घालतल्या शिवा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता. भावार्थान तीर रावन ताका तुमी मुखार रावा. ओके. भावार्थान तीर रावन तुमी ताका मुखार रावा. आमी सैतानाक मुखार रावता म्हूण सांगिल्लें सैतानाक आमकां मुखार रावूंक आमकां जायना. तें आमी भावार्थांत तीर रावन ताका मुखार रावता आसतना तें जाता. आनी आमी जाणा जाय आमकां एक दुस्मान आसा. आमकां तो ग्रासूंक तो राखून आसा. आनी एक उतारी आमी पळया. जेम्स चॅप्टर जाकोबाचें पत्र 4 अध्याय 7वें वचन आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर सांगता
सबमिट टू गॉड अँड रेजिस्ट द डेवल ही विल फ्ली फ्रॉम यू. तुमी देवाक अधीन जाया आनी सैतानाक मुखार रावा, त्या दाळा तो तुमचे तावन धांवन चलो. जर हांव देवाक अधीन जायनासतना सैतानाक मुखार रावचें कितलेंय हांव वचन म्हणून जाल्यार तें कांयच करूंक जायना. देखून आमी उडास दवरिसय ह्या एक ते प्रोटेक्टीव बाउंड्रीज घालूंक आमी वेता आसतना ओके इम्पॉर्टंट संगत ती आमी करूंक वेता आसतना आमचे बोवारी ती एक सुरक्षीत ती एक गड आमी घालता आसतना आनी आमी सांगूंक वेता आसतना सैताना तुका अळे ही म्हजी गड म्हज्या कुटुंबा बोवारी, म्हज्या खासरा बोवारी, म्हज्या पुताच्या बोवारी, म्हज्या दुयेच्या बोवारी, म्हज्या सभेंतल्या ह्या लोकांच्या बोवारी हांव ही गड घालते आसां. देवाक हांव विधेय जावन देवाच्या उतराक म्हजें तें काम करूंक सोडून हांव तुका विरोध रावतां हांगासर. तुका हांगासर म्हजो बोर्ड आमी कशें भायर आमच्या जाग्याक एक बोर्ड घालता की तशेंच सैतानाक आमी आत्मीक रितीन थंयसर एक बोर्ड घालता. हो जागो देवाक समर्पीत जाल्लो. ह्या जाग्याच्या भितर ह्या गडीच्या भितर तुका हांगासर प्रवेश घेवंक साध्य ना म्हणलें एक बोर्ड आमी घालचें तें जावन आसा. ओके सो बिल्डींग बाउंड्रीज थ्रू प्रेयर. सो मागण्या मुखांतर आमी ती गड घालची जावन आसा. ओके सो कशी गड घालची आमी पागा देवा सांगता मिटींग दवरून देवा सांगता एक मिटींग आसा करून एक सांगता मेळप आसा करून देवा सांगता आमी कितें करता ताका विधेय जावन ताचे मरिफात ताचे भावार्थ दवरून ताका अधीन जावन आनी जेजून केल्ल्या त्या सर कामाचें प्रतिनिधित्व घेवन ताणें तें केल्लें म्हणून आमी पातयेवन तातूंत रावोन तें आमचें कर आमी तसो लोक जावन आमी कितें करता आमी थंयसर गड घालता आनी सैतानाक सांगता हांगासर तुका अवकाश ना. हो जागो देवाचो जावन आसा, हें कुटाम देवाचें जावन आसा, ही कूड ताचें टेंपल जावन आसा. आमी तें सांगता आनी आमी म्हणटा तुका हांगासर प्रवेश ना, तुका हांगासर जागो ना. आमी ताका जागो दिनातल्यार ताका थंयसर जागो ना तें आमी जाणून जायचें. पूण आमी जागो ताका दिवन ताणें काम करूंक एक अवकाश करून दिवन आमी कितलें म्हळ्यार तुका जागो ना म्हळ्यार तो जागो सोडून वचना ताका लिगल एंट्री थंयसर मेळ्ळ्या म्हणलें आमी समज जाय. तर आतां ह्या मागण्या मुखान सुरक्षीत त्या विशयांत आमी पळोवया थोड्यो टेस्टिमनीज बोळादीक टेस्टिमनीज त्यो थोड्यो हांगासर हांव सांगूंक वेता. कीर्तन 91 वील कम आफ्टर ए वायल हांगा आसले बरीच हांव मुखार वचूंक आशेता. ओके डच शीट्स एका पास्टराची ताची टेस्टिमनी तो हांगासर सांगता तो फोर्ट वर्थ टेक्सासांतल्या एका पास्टरान ताणें ताच्या जिवितांत जाल्ली संगत कितें म्हणलें तें तो सांगता. कशें त्या मागण्याच्या मुखांतर ताणें ते पागा हांगासर पागा म्हणटा आसतना थंयसर गड सुरक्षितायेची गड ताणें घाली म्हणलें आमी पळयता. तो हर एक दीस तो सकाळीं ताचो एक मागण्याचो वेळ आसलो. ओके मागणें ताणें केदाळी एक घंटो तो मागणें करनासतना दुसऱ्या खंयच्याकी संगतीक वचनातलो. मागण्याक मात्र 1 घंटो म्हूण तो दिवचो आसलो. आनी ह्या एका पर्टिक्युलर दिसा त्या एका दिसा कितें जाता की म्हळ्यार तो थंयसर मागणें करता आसतना ताका तें बर्डन येता तो आणकी ते प्रोटेक्शना खातीर सक्ती खातीर तो मागोन वता. ताका बगता ताका आणकी चड मागा जाय म्हूण कित्याक ताका तशें बगता. सो 1 घंटो आसलो तो 2 घंटे करता आनी उपरांत तो तें वचोन ते 3 घंटे जातात. Okay, after 2 hours he still felt the need to keep on praying. So he persevered for a 3rd hour asking for God's protection and blessing on that day. त्या एका दिसा ते देवाचें एक संरक्षण ताचे बोवारी देवान ताका सांबाळचे खातीर तो मागता आनी 3 घंटे मोग दिता आसतना ताका ते रिलीफ एक ताका बगता
आतां हांवें वशियत म्हूण सांगप. ओके, सो मुखार कितें घडटा हें त्या सांजेर तो त्या तण काडच्या मॅशिनांत तो तण काडटा आसतना तण काडून तातूंत चलते आसतना ताका भोगता कितें की घडये ताच्या वस्त्राक थंयसर लागून पडचे बरी ताका भोगता. आनी तो उपरांत त्या घडये परतून तशें जाता आसतना तो सकयल पळयता आनी थंयसर ताका तें हांगासर तसो हें ना रॅटल स्नेक म्हूण. ओके, थंयसर मस्त भोव भयंकर एक विकाळ एक जीवदाळ ती जावन आसा आनी ती जीवदाळ ताका कोनसावंक ती परत करता, पूण हर एक फावटी ती कोंस घालता आसतना तें निसरून ती सकयल पडटा, निसरून सकयल पडटा. ताचे दांत ताका लागना. ओके, आनी त्या वेळाचेर ताका भोगता कितें जाल्लें. सकाळींच्या वेळाचेर ताणें मागणें करता आसतना कितें जाल्लें गी म्हूण सांगून तो एक्चुअली देवाचो पवित्र आत्मो ताका चलोवन आसलो ते एक बाउंड्री घालूंक त्या एका विकाळ जीवदाळी तावन ताका कितेंच अवघड जायनातलें बरी तो थंयसर ती सुरक्षीत बाउंड्री ताचे बोवारीन तो पवित्र आत्म्यान ताका चलयलें. सो आमी चिंतूंक बरो हें म्हजें चिंतप न्ही. डच शीट्सान कितें हांव सांगता आसा तें पुरो डच शीट्सान सांगचें ताच्या शिकोवण्यांत तो सांगता. आमचे पैकी थोड्यांक सवाल येवंक पुरो कितें हें 3 घंटे जाय गी देवाक केलें काम करूंक 3 घंटे जाय गी म्हूण आमी चिंता जावंक पुरो. देवाक एक फावटी सांगल्यार पावना गी 3 घंटे कित्याक म्हूण सांगून 1 घंटो मागचें आसलें तें. ओके, सो आमकां सांगेत या करेक्ट खंडीत, पूण देवान ताच्या मतीन घालें जाल्यार कित्याक ताचो उद्देश आसा इतल्या वेळ ताणें माग जाय म्हूण सांगून. ओके, आमी जेरिको विशांत आमी पळोवचें जाल्यार जेरिकोच्या त्या हाचे भोंवतणी कळ्ळें पागोरांच्या भोंवतणी 7 दीस कित्याक एका घडयेन जायना गी, पूण 7 दीस देवान सांगलें. ओके, थोडे फावटी आमकां समजनातलें तेळा देव कितें सांगता तें आमी करचें जावन आसा. जेजून कित्याक एका कुड्ड्या मनशाक ती शिंपी तिंपी उडोवन मातयेंत लोळोवन ती ताच्या दोळ्याचेर घाली कित्याक एकल्याक तशें केलें. ताका दुसऱ्या खंयच्याय रितीन ताका गूण करूंक जाता ना गी. सो असलीं सवालां आमी विचारते रावयेत, पूण आमकां समजूं जाय देवान कितें सांगिल्लें तें आमी करूं जाल्यार त्या दळा थंयसर अजापां जावचीं तीं आसात. ओके, सो तितलें आमकां समजल्यार पुरो. देखून तर ह्या पास्टराच्या विशांत 3 घंटे जाय आसले आनी 3 घंटे तो रावलो थंय मागण्यांत आनी त्या मागणें केल्ले वरवीं ते दीस तें एक वर्ते अजाप जालें. आतां किर्तन 91 आमी वेचन जाल्यार थंयसर आनी थोडे संगती आमी पळयता ह्या संगते विशयान. येदोळ म्हणसर कितें पुरो हांवें सांगलें तें कंडिशनल कितें आसा म्हणलें तें हें किर्तन परतून आमकां स्वस्थ करून दाखयता. आनी कोंकणी बायबलान इल्लेशें व्यत्यास जाल्लें तेंय हांव कळीत करूंक आशेता हांगासर. तें कितें सांगता इंग्लिशान सांगता ड्वेलिंग इन द सिक्रेट प्लेस ही हू ड्वेल्स इन द सिक्रेट प्लेस ऑफ द मोस्ट हाय शॅल अबायड इन द शॅडो ऑफ द ऑलमायटी गॉड. कोंकणींत कितें सांगता जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्र्यांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळ्यांत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा. ओके, तें थंयसर कितें सांगता ही हू ड्वेल्स इन द सिक्रेट प्लेस ऑफ द मोस्ट हाय गॉड शॅल अबायड इन द शॅडो ऑफ द ऑलमायटी गॉड. ओके, सो इंग्लिशांत पळोवचें जाल्यार लेट मी रीड द He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. So condition कालें थंयसर कंडिशन कालें आमी सदावत म्हाका एवढास आसा हांवें जाल्यार करतना मस्त पोटी. सो आमी विसरता तें कंडिशन विसरता. आमकां बें दिसलें जाल्यार रातीक गेलें बें दिसल्यार आमी परत तें म्हणटा. ओके, ऑफकोर्स
ते आमी करता. तशें करता आसतना आमी ताच्या शेल्टरांत येता. पूण हांगासर कितें सांगता, ही हू ड्वेल्स म्हळ्यार कितें, आनी तो शब्द तो सांगता ड्वेल म्हणल्या शब्दाक तो हिब्रू भाशेंत याशाब म्हूण सांगून तो शब्द जावन आसा. ड्वेल म्हणलो शब्द याशाब म्हळ्यार तूं थंयसर जियेताय म्हूण सांगून. ड्वेल तूं तुजी वस्ती थंयसर करताय. सोरेस्पराच्या जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता तो सोर पदवेदाराचे सावळ्यांत वस्ती करता. ओके. आनी न्ही, तो जो कोण परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता, ह्या देवा सांगाता बिडार करनासा, देवा सांगाता तो वस्ती करता, तो परमोन्नतच्या पदवेदाराचे सावळेंत तो आसा. सावळेंत तो कितें करता, तो थंयसर ताच्या सावळेच्या पोंदाक तो एबायड म्हळ्यार जियोवन आसा. दोनी कडेन ते वस्ती करचें, रावचें शब्द थंयसर आमी पळयता. द ड्वेलिंग प्लेस, तो रावचो जागो, तुवें जियोवचो जागो. सो ह्या साम 91 सगळें तातूंत कितें पुरा आसा गी, तें कोणाक तें भियेतल्या मनशाक गी, भियेतना म्हणोंक, या घर वकाल जाता आसतना म्हणोंक, तें म्हणोंक गी ना, तें कोणाक, कोण ताच्या सांगाता जियेता. सुरेस्पराच्या जो मनीस परमोन्नत देवाच्या सांगाता तो जियेता, ताच्या आश्र्याखाल तो आसा, ताचे सांगाता तो आसा, केदाळय तो जियेता. सो देखून आजकाल कितें देव आमचे कडेन उलयता तें सत जावचे खातीर, आयकून काणये बरी घेवच्या खातीर न्ही, तें जियोवचे खातीर, देवाचें उतार जियोवचे खातीर. सो तशें करता आसतना किर्तन 92 कितें पुरा आसा गी, तें तुजें जाता म्हूण तो सांगता. उरिल्ल्यांक न्ही, तें भियेतना म्हणोंक न्ही. रातीक देव ताच्या काकुळतीन आमकां धैर्य दिता. तें म्हणटा आसतना परत म्हणटा आसतना आमकां धैर्य येता खंडीत. पूण हें बेसांव, हें आशिर्वाद, हें सकट जावचें तें कोणाक, तें कंडिशन, ही हू ड्वेल्स इन द सिक्रेट प्लेस ऑफ द मोस्ट हाय. कोण ताच्या त्या गुपीत जाग्याचेर, तो गुपीत जागो खंयचो, तो मागण्याचो जागो, ताच्या सांगाता वेळ करचोचो जागो, ताच्या सांगाता रावचो जागो, तो जावन आसा गुपीत जागो. ताचे सांगाता ताचे थंय लिपोवन रावचो. सो तशें इट इज त्या हाका एक शब्द तो उपयोग आसा, कन्सिस्टन्सी इज ए की वेन इट कम्स टू प्रेयर फॉर प्रोटेक्शन. ओके. तें केदाळय तशें करनासल्यार तुका तें तूं थंय सुरक्षीत म्हणून आमकां समजता. सो उरलें सक्कड थंय आसलें, तूं म्हजो आसरो, म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तें सक्कड तातूंत बरयल्लें सक्कड आशिर्वाद तें मेळोंक तो करचो जावन आसा. डच शीट्स म्हणटा आमी मागणें करचें तें जावन आसा. आज तुवें मागणें केल्लें फाल्यांच्या दिसा खातीर न्ही. तुवें देवाच्या त्या आश्रयाखाल रावचें म्हळ्यार तुवें हर एक दीस करचें. आज केल्लें तुका फाल्यांक पावना, फाल्यां परतून भूक लागता. तशेंच देवाचें उतारी तशेंच. आज आराधन केल्यार तें फाल्यांक पावना, परवांक पावना. आयताराचें एक दीस इल्लोसो वेळ 2 घंटे येवन केल्लेक्षान सगळो हप्तोभर पावना. तें ताच्या आश्रयाखाल सदांच तें आसचें, हर एक घडी ताणें आसचें तें जावन आसा. सो कन्सिस्टन्सी तातूंत जाय. जें देवाचें तें उतार जाल्यार तें तशेंच आजीक कितें जाय तें तुवें आज खावंक जाय तुवें तें खातें रावोंक जाय, ताचे मुखार थंय येवंक जाय, तें आमी करता. डू वी डू दॅट? आमी करता. ह्या संगतींचें आतां आमी सुमार टेस्टिमनी हांगासर आसात. त्यो टेस्टिमनी मस्त आशिर्वाद जाल्यो म्हाका, मस्त एनकरेज जालें म्हाका. आनी आमी मागणें करता आसतना आमी कशें राखीत आमच्या मोगाच्यांक
आमच्या पुतांक आमच्या दुवांक ह्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां कशें राखेत थोडे फावटी देव कशें आमकां चलोवंक शकता तें आमकां कळीत आसल्यार आमकां तें बर्डन येता आसतना आमकां तें कळटा आसतना आमी ती चलोवणी आमी हगुरायेन घेना हळवायेन घेना आमी गंभीर रितीन घेता आनी ताका विधेय आमी जाता हें पुरो स्टार्टिंगार हांवें सांगिल्लें तें पुरो कित्या खातीर म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी गंभीरायेन घेनातल्यार आमी ह्या असल्या मागण्यांत आमी करूं की वचना आमी पातयेव की पातयना तें आनी आमी तातूंत आसलें तें कितें एक वर्तें आशिर्वाद आसा तें एकामेकाक दिवंक ह्या आमच्याच कुटुंबाक ह्या आमच्याच बोवारी आमी करूंक शकना सो हांगासर एक वर्ल्ड वॉर 2 कितें म्हणटात विश्वयुध्द तें जागतीक तें झूज महाझूज आमी पळयता 2 झुजां जाल्लीं आनी दुसऱ्या त्या महाझुजा वेळाचेर जाल्ली ही सत गजाल हांगासर एकलो देवाचो सेवक अशें सांगता तो पयलें त्या सेवेक येवच्या पयलें तो देवाचो भक्त जावन आसलो देवा सांगाता चलसो जावन आसलो आनी तो कितें करतालो म्हणून तो सांगता ह्या वेळाचेर तो एका शिप्पाचेर त्या तारवाचेर तो आसुल्लो आनी ताचे सांगता दुसरे विश्वासी आसले ते कितें करताले हर एक दिसा ताचे सांगता दुसऱ्या थोड्या सेलरांक त्या कामेल्यांक सांगता ताचे सांगता तारवाचेर ते येताले ते सांगता मेळटाले ते मागणें करताले देवाचें प्रोटेक्शन देवाचें संरक्षण देवा तुवें सांबाळी जाय आमकां म्हूण सांगून ते थंयसर मागताले आनी ते कितें करताले तशें मागता आसतना ते थंयसर एक संरक्षणाची ह्या सुरक्षितायेची एक गड ते घालताले तांचे बोवारी ओके आनी एक दीस ते सांगतात एक दीस न्ही मस्त पटी पूण इन वन बॅटल एका जाग्याचेर ते झुजांत ते वैरी सांगता ते झुजांत आसता आसतना एक दुस्मानाचें ते विमान तांचे वयर येता आनी बॉम्ब घालता तांच्या त्या तारवाचेर आनी ते बॉम्ब घाल्ले ते कितें जाता की म्हळ्यार तें एक बॉल कशें रब्बर असो बॉल कशें उडटा की तें तांच्या डेक्काचेर पडटा डेक्काचेर तावन पडोन तें उठोन तें उदकांत तांणी तें पडचें पळयतात तो सांगता तशें जालें एक रब्बर असो बॉल तो उसळून जंप करन उदकांत पडुल्ले बरी आनी तो सांगता अशेंत ते सबार फावटी देवान तांकां आनी त्या तारवाक ह्या आपायांतलें नासांतलें देवान राखलें कित्याक ते हर एक दीस ते करतले सो कन्सिस्टन्सी असल्या मागणें तें एक फावटी मागून करूंक न्ही तें कन्सिस्टंटली देवाच्या प्रेजन्सान रावचें म्हळ्यार किर्तन 93 पयल्या वचनांत सांगचें म्हळ्यार तें एकटी म्हणचें न्ही तें मागणें तें वाचून सांगचें न्ही तें कन्फेस करचें न्ही पूण तें थंय आसलें करचें ओके तें आसलें करचें आमी पळयता कोवीड येता जाल्यार मस्त जाणांनी त्या विशयान सरमाव दिल्यात पूण कितें तें एक धैर्य दिवच्या खातीर तें उतार हाडला शिवाय तें कितें निजायकी करी जाय तें हर एकल्याक न्ही तें काले म्हणटात इट इज नॉट ते काले म्हणटात शकुना म्हणटात या लक्क म्हणटात न्ही तशें त्या रितीन न्ही तें म्हणूंक तें म्हणले तक्षण तुका जाता म्हूण तातूंत कितें सांगलां तें तुवें केल्या शिवाय तुका तें म्हणूंकूच तुका अधिकारच ना तूं तसली जिणी जियेनाय जाल्यार सो देखून आमकां तें समज जाय देवाचें उतार कितें सांगता तें आमी करच्याक आनी ते करन रावले आनी तांकां थंयसर तांच्या तारवाक बाचावी मेळ्ळी सो सुरक्षितायेची घड घालची आनी घड घालतना थंयसर आमी म्हणटा ह्या वो जाग्याच्या भोवारी आमी घड घालता वैरीन हांगासर येवंक आमी अवकाश दिना आमच्या जिविता मुखांतर आमच्या समर्पणा मुखांतर सो अशें म्हणटा आसतना आमी 2 शब्द पयलें खंय आयकलां जावंक पुरो म्हजे तावन आयकलां जावंक पुरो ह्या दुसऱ्या सेवकान जावन आयकलां जावंक पुरो हें मागणें वेल टायम्ड टायम्स टू प्रे तें आमी मागणें करता आसतना 2 शब्द आमी समजूंक जाय एक क्रोनोस
म्हणून ते ग्रीक शब्द आसात एक क्रोनोस टायम आनी एक कायरोस टायम म्हणून. क्रोनोस टायम म्हणटा आसतना आमी समजता आस आतां वरां कितलीं जालीं या आमी कोणाय कडेन आतां वेळ कितलो जालो या कितल्या वरांक येजय तशें आमी विचारतना दॅट इज क्रोनोस टायम. ओके ते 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 केदाळे तो ते जावन तशें सामान्य रितीन आसचो तो वेळ ताका आमी क्रोनोस टायम म्हणटा. आनी एक तो कायरोस टायम म्हळ्यार ती एकच ऐन वेळ घडी म्हणटा आमी. वेळा तो वेळ भरती जातना म्हणटा आमी. ओके जेजूचे जल्म जावच्या विशयान जावन ह्या हेर खंयच्या विशयान थोडे कडेन ऐन वेळाचेर तो वेळ तो भरती जातना इन द फुलनेस ऑफ टायम वेळ भरती जाता आसतना त्या वेळाचेर तें जालें म्हणून आमी पळयता. हो जावन आसा कायरोस टायम. आनी देव मागण्यांत आमकां क्रोनोस टायमान ती आमी मागण्या करूंक आसा. ओके ते आमी करचे बरी हर एक पोटी कशें आमी जेवण जेवता त्या रितीर आमी मागण्या करूंक आसा. पूण कायरोस आमी मिस करूंक नजो. कायरोस टायम म्हळ्यार ते निर्दिश्ट घडी ती एक घडी देव आमकां दाखोवन दीत जाल्यार तें आमी करूंक सोलवलां जाल्यार ते दाळा आमी खंडीत त्या प्रोटेक्शन आमी दिवंक शकना. कोणाक आमी दिवंक आसा जाल्यार देव आमकां दाखयता जाल्यार सो आमी उडास दवरूंक जाय. हे ते कायरोस टायम म्हणटा आसतना ए विंडो ऑफ ऑपॉर्च्युनिटी तें एक अवकाश त्या एका संगतीक घडोवंक देवाचें काम जावंक दुस्मानाचें काम जायनातलें बरी करूंक ती एक विंडो ऑफ ऑपॉर्च्युनिटी. ए वेल टायम्ड अटॅक इन वॉर वूड बी कायरोस टायम. दुस्मानान प्लॅन करून एक आक्रमण करूंक निर्दिश्ट वेळ आनी प्लॅन केल्लें तें जावन आसा कायरोस टायम. ओके तें इट इज नॉट क्रोनोस टायम. एक मनीस या कोणी एका आपायांत शिरकोन आसा जाल्यार आनी ताचे वयर आक्रमण जाता दुस्मनाचें सैतानाचें तो कोलो वेळ तो जावन आसा कायरोस वेळ. तो वेळ त्या वेळाचेर आमी जागृत नासल्यार या आमी मागोवन नासल्यार या दुसऱ्यां खातीर वय जाल्यार तांचे खातीर आमी मागोवन नासल्यार तांचे वयर आक्रमण जाता चलवतात. सो देखून आमी समजूंक जाय. लुकाच्या एक एग्जाम्पल पळोवचें जाल्यार लुकाच्या वांजेल्यांत 4:13 आमी पळयता जेजूक ते ताळणे हाडटा आसतना ऑपॉर्च्यून टायम म्हणून सांगून ते सैतान ताका नाडूंक प्रयत्न करता आनी थोडो वेळ ताका तो सोडून येता आनी एक वेळ ताका तो मेळच्या खातीर. अशें हर एक तरान जेजूक ताण जातस देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. ओके सो इंग्लिशांत आमी पळोवया. Now when the devil had ended every temptation, he departed from him until an opportune time. ऑपॉर्च्यून टायम म्हळ्यार कितें आनी एक ती तसली एक घडी येवच्या वेळार सैतान राखोनूच आसता तसले एक अवकाश मेळच्या तुजे खातीर जावन आमच्या कोणाय खातीर आमकां पडोवच्या खातीर ताका कळीत आसा केदाळा केल्यार चड ताका चान्स आसा जैत ताका मेळोंक म्हूण सांगून. पूण आमी जर जागृत आसां आमी जर मागण्यांत आसां आमी देवाक समर्पणांत आसां त्या दाळा आमी ताका जैत मेळोंक आमी सोडना. आमी तें जैतवंत ताचे विरोध जाता. तो सांगता ताका सबार पोटीन देवान. ओके लूक 8:13 पळया काल कितें बरयलां म्हणून सांगू. लुकाच्या वांजेलांत 8वो अध्याय 13वें वचन हांव चिंता तें. ओके Yeah, that's what I thought. But the ones on the rock are those who, when they hear, receive the word with joy, and these have no root, who believe for a while, and in time of temptation fall away. Okay. कडपी सुवातेर पडलेलें बी म्हळ्यार उतार आयकून संतोशान ते मानून घेतात ते. पूण तांचे थंय पाळ रोमानांतले वरवीं ते थोडोच काळ सतमंतात आनी ताळणी आयलेल्या वेळार ते सोडतात. सो ताळणी येवचो वेळ ताळणेचो वेळ तो जावन आसा कायरोस टायम.
तो कायरोस टायम ऑपॉर्च्यून टायम तें करूंक सैतान राखून आसता. आमी पेद्रोच्या त्या पेद्रू विशांत पेद्रोन नेगार करता आसतना जेजून सांगचें ताचे विशांत सैतान तुका साळणेंत गोव साळल्ले बरी तुका तुजे विरोध तो काम करना आसा म्हणून आमी पळयता. ओके, सो 22 लूक चॅप्टर 22 31 आनी 32 लुकाच्या सुवार्तेंत 22वा अध्याय 31 आनी 32 वचन. थंयसर जेजू सांगता, सिमांव सिमांव पळय, गोव साळणेर घालून साळल्ले बरी तुमकां सकटांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला, पूण तुजो भावार्थ दंडण जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां आनी तूं फाटीं परतल्या उपरांत तुज्या भावांक तीर कर. थंयसर तें वॉट वॉज दॅट तें थंयसर जावचें. इट इज अ कायरोस मोमेंट. जेजून ताचे खातीर मागणें केल्ले वरवीं त्या कायरोस मोमेंटा वयर ताका एक गड थंयसर पडली. कितें तातूंत ताणें तें रिपेंटन्साक फाटीं येवच्या खातीर तक्षण तो फाटीं परतलो. आनी जेजू ताका पयल्यान सांगता, तूं फाटीं परतस तुज्या भावांक तूं तीर कर, तांकां तूं घट कर म्हणून तो सांगता. जर जेजून मागनातलें जाल्यार कितें जातें म्हणलें सवाल आमी जस्टिसार येता. जर आमी कोणायकी देव आमचे कडेन आमकां कोणायकी दाखोवन दिता जाल्यार ह्या काळजांत आमच्या बर्डन घालता जाल्यार तांचे खातीर आमी मागनातल्यार कितें जायत म्हणलें तें सवाल आनी एक आमी मतीन दवरूंक फावो. सो देव कितेंय करता आसतना. ओके, सो आपोस्तलांच्या कृत्यांत असलें सबार गणितां आमी पळयता. 12व्या अध्यायांत एकांत थंयसर पर्सिक्युशन येवच्या वेळाचेर पेद्रूक बंदंत घालून ताच्या पयलें जाकोबाक फाशी दिवन ताका तलवारीन मारून पेद्रूक तशेंच करूंक आसता आसतना हें सकट दे वर ऑल कायरोस मोमेंट्स. त्या एका वेळाचेर सभा सगळी थंयसर मागण्यांत रावली. तर आज आमी थोडे फावटी एक फावटी हें उदाहरण दिल्लें आमी आरंभार सांगल्लें बरी परतून सांगचें न्ही. हें हर एक संगत तें आमी मागनातले वरवीं मागनातले वरवीं जाली. ह्या मागनातले वरवीं कोण पिड्यांत पडलीं ह्या पातकांत पडलीं म्हणलो अर्थ न्ही. पूण सबार फावटी तशें जावं येता म्हणलें उदाहरण दिवचे खातीर ही आयची स्टडी जावन आसा. देखून आमी कितले जागृत आसा जे कितले मागण्यांत आसा जंय कितले आमी ते बावंड्रीज घाली जंय सदांनीच घाली जंय केदाळी ताच्या सन्निधेंत आमी जिये जंय. आमकां जाय जाल्ले तेदाळा मात्र न्ही तें कितें ती लिस्ट घेवच्या खातीर या प्रोटेक्शन घेवच्या खातीर या भियेल्ले तेदाळा म्हणूंक त्या वेळाचेर म्हणूंक मात्र न्ही म्हणलें थंयसर आमी समजोंक जाय जंय. ओके, एफएस घरांक 6व्या अध्यायांत 18 वचनांत 6व्या अध्यायांत तें सांगिल्लें पुरा आमी करनातल्यार ते आर्मर ते झुजाची ती मुस्तायकी विशांत थंयसर बरयल्लें आसा. ती पुरा घालनातल्यार आमी सैताना विरोध जैतेवन जावंक जायना म्हणून आमकां थंयसर बरयलां. पूण आमी ती घालतांगी केदाळे घालतांगी ती घालन मात्र आमी झुजोंक आनी रावोंक थंयसर पडनासतना रावोंक थंयसर साद जाता म्हणलें आमी पळयता. सो तें करच्या खातीर तें जावन आसा. कितें तें मागणें करचे खातीर. तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागोंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणलें बरी तिरासनेन मागा. देवाच्या लोकां पासून सदांच प्रार्थया. सो हांगासर प्रार्थ्य हें पुरा सांगता आसतना इज इट क्रोनोस प्रेयर ऑर कायरोस. सो तेसलोनिका घरांक बरयतना थंयसर सांगता प्रे एट ऑल टायम. दीस इज द सो एक एटिट्यूड ऑफ प्रेयर म्हणून आमी समजता हांव तें. आनी एक देवान तुका स्वस्थ सांगता आसतना त्या दाळा तुवें मागणें करी जाय म्हूण सांगून. ओके, त्या पास्टराक थंयसर 3 घंटे मागण्यांत चलयल्ले बरी. ओके, आनी एक खंयचें उदाहरण म्हाका आतां विसरता. पूण तें प्रेरण जाता आसतना आमी मागचें जावन आसा. मुखार आमी
आनी थोडी उदाहरणां आमी पळोवया. आनी हांगासर कायरोस इज ए टायम टू पागा. ह्या कायरोस म्हळ्यार तो निर्दिश्ट वेळ, ती ऐन घडी तो जावन आसा. तुवें ते सुरक्षिताची बाउंड्री तुवें मागण्या मुखांतर, भावार्थां मुखांतर ती घालची जावन आसा. ते प्रोटेक्टीव ती शिल्ड तुवें थंयसर घालची जावन आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय. डच शीट्स ताणें मागण्या करता आसतना एक दीस ताका सडनली एक दर्शनान तो पळयता. ताच्या बापायच्या परतून थंयसर तांचे एरिया ती रॅटल स्नेक म्हळ्यार ती विकाळ जीवदाळ तसली. ते भारतांत ना ती. ओके. सो थंय एक विकाळ जीवदाळ थंयसर आसची. ती मारेकार ती जावन आसा. आनी तो पळयता तें मागणें करता आसतना सडनली तो पळयता ताच्या बापायच्या पांया तळा तसो ती एक आसची थंयसर. ओके. सो तो ताचे खातीर मागणें करता, इंटरसेशन करता. तो असलें पुरा तो हांगा कितें आमकां सांगता की तें पुरा करता. तो ताच्या बापाय खातीर ताका प्रोटेक्शन तो मागता. सैतानाचें कितेंच ताचे वयर चलनातलें बरी. तो सुरक्षीत आसचे खातीर तो मागता. आनी तो सांगता दुसरे दिसा पासून बापूय ताका कॉल करता आनी सांगता काल कितें जालें गोत्ता सागी म्हूण सांगून. आनी ते रॅटल स्नेक कशें ताची बायल थंयसर पळयता. ताची आवय ह्या सेवकाची पतीन थंयसर ताचो बापूय ताका कॉल करून सांगता आसतना ताका सांगता अशें घडलें. ती वचून ती बागेल उक्तें करता आसतना केदाळे शीत आसलचें तें बागेल उक्तें करून. पूण ती बागेल उक्तें करून फस्ट तिका बगलें सोमा पळोवचे खातीर पळयता आसतना थंयसर आसा. आनी उपरांत तो येवन ताचो डच शीट्साचो बापूय थंयसर वता आनी ताका त्या जीवदाळीक तो मारून थंयसर करता. कित्या खातीर देवान हाका दाखोवन दिलें आनी ताका तुका कितें गोत्ता सागी म्हूण सांगता. वय म्हाका गोत्ता आसा म्हूण तो सांगता. कित्याक त्या वेळार तो सांगता कितें कशें कळ्ळें तुका. आनी ताका देवान म्हाका दाखोवन दिलें आनी देवाक अर्घ जावं दी म्हूण तो सांगता. ओके. सो कशें आमी मागणें करता. आमी ते प्रोटेक्शना खातीर आमी मागणें करता. आमकां प्रत्येक तरान आमी जनरली तशें मागणें करता. केदाळे करी जय आमी. पूण आमकां स्पेसिफिकली दाखोवच्या वेळाचेर आमी तशें करनातल्यार कितेंय दुसरें घडचें सादें आसा देखून आमी उडास दवरी जाय. आमकां टॉर्नेडो विशांत हांगा परतून टॉर्नेडो हांगा मेळना. हांगा सायक्लोन आनी तें पुरा आमी म्हणटा. टॉर्नेडो म्हळ्यार तें कितें तें सगळें मुड्डून तें काण्ण तें वरचें तसलें एक बिरुगाळी. तें एक जड वारें तें जावन आसा ह्या फ्लॉरिडा एरियांत आनी दुसऱ्या थोड्या जाग्यांनी संवसाराच्या हेर जाग्यांनी आसूंक पुरो. तसलें एक जावचें एक घटन तें हांगासर आनी एक कुटुंबा विशयान थंयसर बरयलां. तें डिटेल हांव सांगूंक वचना. पूण ती वचोन त्या रेडिओचेर ती आयकतात आनी घरा वेगळीं चलतात आनी घरांत हें कुटुंब सगळें वचोन पावता. ओके. पावून जालें एक घडी शांत म्हणलें बरी दिसता. पूण दुसऱ्या घडये हें टॉर्नेडो स्टार्ट जातात आनी आसले जाग्याचेरच ती देवा कडेन मागतात. सगळें ती मागतात. वो बापूय हरयेक करता तांकां तो सांगता सगळां त्या मदल्या कुडाक वसात थंय वचून रावया आनी एकामेकाचे हात घट्ट धरून आमी बसया सकयल म्हूण सांगून एकामेकाक लिंक इट एंड स्टँड. कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी तें सगळें एंत उखोवन व्हरचें आसा. कारां उखोवन वचचीं आसात आनी एक कडेन वचून पडचें आसात. कितें जावचें आसा. पूण ही मागतात. ती ताची स्त्री ती मागता. भुरगीं आसात थंयसर. एक ग्रँडसन तो काय म्हणटात नातू आसा तांचो. तो सगळ्यांत ती आसात भियेतात. ते सांगता तांकां तो दादलो मनीस तो तांकां पोटलून धरता आनी तो सांगता आमी सगळां मागणें करया म्हूण. मागणें करता आसतना पुरा सगळें पिटो जाता. तें वयर तावन सकला पडटा. ताच्या पाटीर काल कितें पडटा आनी ती एकच सांगतात सोम्या तूं आमचो सांबाळणार. तूं आमचो सोडवणदार. आमकां तूं राख आमची बिरमत पाव म्हूण सांगून ती सांगते आसतात.
आनी हे मुखार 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 जाता सगळीं वणटी सडटात पांकी आनी पडटात सक्कट पडटात ही थंयसर आसात आनी ताका भोगता सांगोंक आमी ताची स्तुती करया ताका आराधन करया आनी ती स्तुती करतात आनी हें करता आसतना त्या आवयच्या काळजांत स्वामी उलयता आनी सांगता तुजें मागणें म्हजे मुखार आयलां तें भायर कितें घडत जाल्यार तुमकां हांव सांबाळून धरता म्हजे हात तुमचे बोवारी तुमचे वयर आसात तुमकां कितेंच बाधक येनातले बरी हांव सांबाळटलो म्हणून सांगून तें एक आश्वासन तांकां मेळटा आनी उपरांत सगळें शांत जाता पाकें ना वणटी ना पूण तांकां कितेंच अवघड जावना सगळां ती तशींच सुरक्षीत ती उरली कित्याक ताणें ती ताका उलो केलें ताच्या सुरक्षीत त्या स्थानांत ती आसली त्या परमोन्नत देवाच्या आनी तांचें मागणें ताका आयकून ताणें तांकां राखलें आमी पळयता ओके ही एक टेस्टमनी जावन आसा हांगासर बरयल्ली आनी एक टेस्टमनी हांगासर बरयल्या एक आवय तिच्या पुताक काजार जाल्लो पूत आसा तांकां एक विजीट करूंक म्हूण ती येता ती आनी ती येवन पुता खातीर राखता पूत रातीक ड्युटी करन ताणें बायसर येवचें ती राखता तिका मेळोंक म्हूण सांगून आनी तो खंयच्या वेळाचेर ताणें येवन पावजेगी त्या वेळाचेर ती येनातले पळोवन तिच्या काळजांत एक रेस्टलेसनेस जाता आनी तिका भोगतात आनी त्या वाटेन मुखार वचचें म्हणून ताच्या पयलें ती फोन करता ताच्या ऑफिसाक फोन केले जाल्यार तो बायसन गेला ऑलरेडी म्हणून सांगून केदाळा म्हूण ती विचारनात पूण बायसन गेला म्हूण सांगून आनी त्या वेळार तिका भोगतात आनी वचत जाय म्हूण सांगून आनी देवाची ती मांडोळ जावन आसली कित्याक म्हळ्यार अवघड आणकी घडोवं ना पूण अवघड घडच्या त्या वेळाचेर थंयसर आसून तांणी मागणें करी जाय म्हूण देवाची खुशी जावन आसली आनी देवाचो आत्म तांकां चलोवन व्हरता आनी ती वेतात तो तिसल्या कुशीन तावन येता ही इसल्या कुशीन तावन येतात दोन रस्ते इसल्या कुशीन तावन ती पळोवन वेतात आनी तांकां पयस तावन येवचो तो दिसता आनी तो येता आसतना एकच फावटी ताका न्हीद पडटा रातीक ड्युटी केल्ली आनी तो ताचे दोळे जेमेतात आनी न्हीद पडटा आनी दुसऱ्या घडये तो त्या डिवायडराचे ते मोदें खांबो आसलो त्या खांबाक मारता आनी 50 फिटी वयर तो उसळून तो सकला पडटा आनी तें जावच्या त्या घडये ही मागणी करतात जेजू म्हज्या पुताक राख म्हणून सांगता ओके सो दॅट वॉज ए कायरोस मोमेंट आनी त्या एका घडये असो अर्थ आमी मस्त वेळ मागूनच आसचें म्हूण न्हय त्या एका तुजे मागण्यांत तें हें करता आसतना देव कशें काम करता म्हूण सांगून आनी तांणी वचून बोवाडो कांड परतून युटर्न कांड घेवन तांणी पाटी येता आसतना सबार लोक कुडचल्यात आनी वो आका एक देर वॉज नो स्क्रॅच इवन इंटरनल कांय जावना भायर कांय जावना कितेंच जावना तो शाबेत उरलो तो ताका कितें जालें म्हूण ताका गुप्त ना म्हूण तो सांगता देवान विचित्र रितीन तांकां सांबाळिल्लें तें पळयता वॉट हॅपन पागा हॅपन कायरोस पागा त्या निर्दिश्ट वेळाचेर ताचे खातीर ते एक प्रोटेक्शन ते सुरक्षीत गड घालूंक देवान तांकां चलयल्लें आमी पळयता आनी देव थंयसर एक वर्तें काम करता सांबाळटा थंयसर कितेंच जायनातलें बरी अवघड जायनातलें बरी अवघडांत ताका कितेंच जायनातलें बरी म्हणून आमी पळयता ओके सो अकरेचें एक घटन सांगून आमी आयची स्टडी हांगासर आखेर करता आनी ती जावन आसा डच शिट्साचें ताच्याच जिवितांत जाल्लें तो गॉटेमाला म्हणलो तो जागो हांव परत हांव सांगता आसतना तुमी पळयलां जावंक पुरो थंयसर एका जंगल एक रान आसच्या जाग्यांत एक त्या हळल्यांनी तांच्या रानाच्या मोदेगांत जियेतल्या थोड्या जाणां मोदें ती सेवा करूंक ती वेता आसतना घडिल्ली संगत जावन आसा ओके तांकां थंयसर मेडिकल क्लिनिक्स आनी नांत तें पुरा बांदून दिवचे खातीर ही चलतात पुरा आनी एक तांचें एक फ्लायट तांणी बूक केलां पयलेंच म्हयन्या आदींच
थंय खंय ग्वाटेमालाच्या त्या मुख्य त्या एका शहरांत थंय ह्या रानाच्या मोदेगात थंयसर तांकां व्हरचे खातीर थंयसर तांणी पुरा बूक केलां. पूण ते येवन थंयसर पावता आसतना ते कितें करतात, अथॉरिटीज तांकां सांगतात आमकां आज वचोंक जायना, तुमी फाल्यां म्हणसर राकात जाय, फाल्यां तुमी वसा म्हूण सांगून. ओके, तुमी हांगा रावा, सिटी पळया, सायट सिईंगाक वसा, पुरा तशें करन फाल्यांच्या दिसा तुमकां आमी थंयसर व्हरून येता. कित्याक म्हळ्यार आमचे स्टाफ उणे आसात म्हूण सांगून. पूण हांच्या काळजांत एक कितें म्हणटात, एक रेस्टलेसनेस, तांणी त्याच दिसा वचचें म्हूण सांगून तांकां भोगता. आनी देखून ते लिडर्स पुरो हांचे सांगता, हांच्या अधिकाऱ्यांक सांगता, वेतात एपटी तांच्या ऑफिसाक येतात आनी एका ऑफिसाक येतात, सगळ्यांक तशेंच करते रावतात. कित्याक तांकां भोगतात आनी तांकां वेळ उणो आसा. त्या उण्या वेळांत तांणी मस्तू कामां करूंक आसात, देखून तांणी वचत जाय म्हूण सांगून ती हें करते आसात. आनी 3 घंटे तो सांगता, 3 घंटे म्हणसर तशेंच ती करते आसली. आनी आखरेक ते म्हणटात, जाय तर तुमी बेगीन आतां फ्लायटान चडा, तुमकां आमी व्हरून सोडटा म्हणून सांगून. ती थंय सुट्टात आनी वेतात. सुमार 250 किलोमिटर्स ती त्या ह्या शहरांत ग्वाटेमाला शहरांत ती थंयसर पावता आसतना थंयसर एक व्हड भुंयकांप आनी सगळें अर्थक्वेक आनी जाता. सगळी ते शेत तें कोसलोन पडटा आनी तांणी रावल्लो जागो तांचे तें पडोन आनी सकट तें नास जाता. ओके, तें नासल्लें तांकां कळटा ती पाटी येता आसतना. पूण ह्या वेळाचेर कितें घडलें तें आमी समजोवचें भोव मुख्य जावन आसा. अशें जाता आसतना तांकां धाडिल्ली ती सभा, त्या सभेंतल्या एकल्या मागण्या झुजाऱ्याक, इंटरसेसर, मध्यस्थपणाचें मागणें करतले एका स्त्रियेक देवान एक व्हड बर्डन तिणें दिलें. तिणें मागचे खातीर, तांकां सुरक्षीत देवान व्हरचे खातीर, सर आडकळी काडून उडोवचे खातीर, तांकां प्रोटेक्शन दिवचे खातीर देव ताका स्पेसिफिकली तांकां सांगता तांच्या एका तांणी सुरक्षीत उरचे खातीर मागोवंक. आनी ती मागोन आसता. सो आनी ते तुमी चिंतेत कोणना कितले 3 घंटे ती मागता. तर 3 घंटे हे भायर भितर ऑफिसांत रावन एका मेळोन फायनली ते ओप्पतात. केदाळा हिचे 3 घंटे मुग्धत आसतना ताका वसोंक तांकां त्या फ्लायटाचेर वसोंक तांकां साथ जाता. जर तिणें मागणें करूंक नासलें जाल्यार, जर ही सगळें डच शीट्स आनी तें सगळें टीम तें थंयच उरलें जाल्यार तांतले 6 जाण मरते आसले, ते उरते नात म्हणून तो डच शीट सांगता. तर आज आमी समजल्लें कितें म्हळ्यार ते एक जागो आसा, त्या जाग्याचेर आमी जियेता जाल्यार आमी सुरक्षीत आसा. तो जावन आसा जागो परमनाथ देवाच्या सन्निधेंत केदाळई. मागणें कर सो ते कूड म्हणचें न्ही हांवें, ताच्या सन्निधेंत रावचें. हांव खंय आसल्यार ताच्या सन्निधेंत हांव आसता आसतना. पूण एक कायरोस म्हणलो तो एक वेळ आसा, तो एक ऐन घडी तो वेळ सोमी दाखोवन दिता. सो तशें करता आसतना आमकां कोणायक दाखोवन दिता जाल्यार, या आमी खंयच्याय सिच्युएशनाक मागा जाय म्हूण तो दाखोवन दिता जाल्यार, सो तो जावन आसा कायरोस. ती जावन आसा तो निर्दिश्ट घडी, त्या वेळाचेर आमी मागा जाय आमच्या मोगाच्यांच्या प्रोटेक्शना खातीर, आमच्या ह्या कितें सन्निवेश दाखयता गी त्या खातीर. आनी केदाळा आमी तशें करना गी. केदाळा दुस्मान थंयसर आक्रमण करता, दुस्मान थंय जिखता म्हणलें आमी पळयता. फादर बर्कमन्साचें हें कंतार आसा, तूंगादे जपिक्यो वराम तांगप्पा ना तूंगामल एदिरी कळेविडप्पा एदिरी जयविडप्पा. हांव जर मागणें करना सैतानाक जीख जाता, दुस्मानाक जीख जाता. तो राखून आसा केदाळा पडोवंक, केदाळा तुका पासान सांपडावंक, केदाळा तरणाट्यांक पातकांत पडाशें करूंक. पातकाचे समय म्हणटा हांव आमी मागणें करता आसतना, आमी पातकांचे समय सुकोवंक म्हणलें पयलें आमी मागणें करताले. ते समय ते
ऐन वेळ खंयचेय अवघड असो वेळ जगेत कितें सबार फावटी आमकां देव दाखोवन दिता गी म्हाका गोत्तूना आमी देवा कडेन मागया सोम्या आमचें मागणें एका नव्या हंताक तूं आपोवन आमकां दाखोवन दी आमकां पळोवंक साध्य कर आमकां दर्शनां आनी दर्शनां पळोवंक साध्य जायशें कर आमकां तूं सांग तूं कशें खंयच्या घडये आमच्या मोगाच्या विशांत मागोवंक जावं दी सभेच्या गरजे विशांत जावन मागोवंक जावं दी ह्या सन्निवेशां खातीर ह्या जाग्यां खातीर मागोवंक जावं दी खंयच्या खातीर आमी खंयच्या वेळाचेर मागा जाय तुवें सांगता आसतना आमचें कान तुका उक्तें आसूं जर ते दीस तिनी दोन पडुल्लीं ती मागणें करूंक सांगतना मागनातलीं जाल्यार कितें जाताय म्हणल्यार आमी पळयता दाक्षिचो बापूय जावं दी त्या कुटुंबाचेर टॉर्नेडो वेळाचेर कुटुंबाचेर जावं दी या ते दुसऱ्या महाजुजाच्या वेळाचेर त्या तारवाचेर बॉम्ब पडटना जावं दी या हेरा वेळाचेर जावं तो आनी एकलो ते कितें तें तण काडच्या त्या वेळाचेर जावं दी कितें तें रॅटल स्नॅक पांयांक गडसून सकला पडटलें हें सक्कड आमी उडास करता आसतना ह्या गोटेमाला त्या जाग्याचेर ती भुंयकाप जातना जावं दी हें सक्कड आमी उडास काडटा आसतना आमी मागण्या विशयान कितलें आमी शिकोवंक आसा आनी आमी कितलें वाडोवंक आसा आमी त्या मट्टाक येवंक आसा म्हणलें आमी समजता आनी तसलें संगती सोम्या आमच्या जिवितांत कर आमच्या सभेन तूं कर आमकां तूं शिकय आमकां कशें मागणें करी जाय कोणाक केदाळा मागणें करी जाय तें पुरा करूंक आमकां शिकय म्हणलें मागणें घेवन सोम्या मुखार आमी येवया नव्या रितीन समर्पण दिवया हांवें सांगिल्लें खंयचेय तें सारक्या रितीन समजोवंक जावना जाल्यार पवित्र आत्म्या कडेन आमी कुमोक मागया पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दितलो पूण सगळ्याच्या की चड आमकां मागणें करूंक असलें एक मागणें तें प्रोटेक्टीव बाउंड्रीज घालचें आसलें तें एक गड घालचें आसलें मागणें आमच्या कुटुंबा बोवारी आमच्या काजारा बोवारी आमच्या मोगाच्यांच्या बोवारी सेवे बोवारी शहरांत आमी खंयच्या संगती खातीर मागता तांचे बोवारी या कोणी विश्वासांच्या तांचे बोवारी कोणा खंयचेय समस्या आसल्या ताचे कशें आमी मागणें करून आमी जैत घेवचें म्हणलें या देवाचो आत्मो कशें आमकां दाखोवन दिवन खंयच्या रितीन त्या एका आत्मीक संगतीक प्रस्तूत जावच्या मागण्याक देवान आमकां वराजय त्या खातीर आमी ह्या वेळाचेर मागोवन आमकांच समर्पण दिवया मोगाळा सोम्या आमकां तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता मागण्या झुजारी जावन मागण्या कापयल्लीं जावन आनी सोम्या ह्या विशयांत चड शिकोवन तुज्या अधीन जावन कितें पुरो सक्कड आमी करूंक शकता आनी कितें आमी करूंक चलवल्या म्हणलें तें आमकां दाखोवन दी आमकां तूं शिकय आमकां तूं तुज्या हातांत बळिश्ट आयदनां तूं कर सोम्या सैतानाची सर ताचे कुयुक्त्यो सर ताची योजना सर ताचे ते आक्रमण करचे ती वेळगडी आनी हर एक संगती ते आमकां समजोवच्या खातीर तुजे तावन समजोवच्या खातीर आमचे दोळे उक्ते जावन आमी दर्शनां पळोवन आमी जैतवन आमी जावन आमच्याच जिवितांत आमच्या कुटुंबा खातीर मागता आसतना ह्या हेरां खातीर मागता आसतना तांकांय ते एक प्रोटेक्शन आमचे मुखांत आमच्या मागण्या मुखांत सरस्पर महोन्नता देवाच्या त्या आश्रया खाल तांकां हाडूंक ती मिटिंगां आसा करूंक तुजें सांगता आनी सैतानाक सोलवोंक आमी मुखार रावंक आमकां साध्य जायशें आनी कितें आमी जबाबदारी पाळूंक आसा गी तें आमी करन आमी मागोवंक आमकां तूं साध्य कर कितें आमी करूंक आसा तें करनासतना आमी मागोवं जाल्यार आमी तें आमी कितेंच थंयसर तें हासील करूंक या आमकां मेळोवंक तें साध्य जायना म्हणलें समजोन सोम्या आमकां तसलें एका समर्पणांत चलोवंक म्हाका आनी आमकां हर एकल्याक तूं साध्य कर सोम्या तुका आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत हांव महिमा जावं दी प्रत्येक जावन मागण्या झुजाऱ्यांक तूं बळिश्ट कर आत्म्या पवित्र आत्म्या तूं बळवंत कर तूं दर्शनां दी तूं उठय तूं शिकय सोम्या तूं चलय आमचे हात झुजा खातीर आमचे आत्मीक रितीनी आमकां तरबेत जाल्ली झुजारी आमी करन जैतेवन जावचे खातीर आमकां तूं उपयोग कर म्हूण मागता जेजूच्या उन्नत आनी भोव उंचल्या त्या मागण्याक जाप मेळाशी करच्या अधिकाराच्या नांवान आमेन.